heavy rain continuing, concerns are mounting over the safety of school children and pedestrians who are forced to navigate these flooded stretches. Residents say this has become a recurring problem every monsoon and question why the authorities have failed to provide a permanent solution. Take a look at these flooded roads in Kurchore after incessant rainfall. Several stretches are submerged, making them hazardous for motorists. Despite the risks, vehicles continue to pass through the waterlogged roads. किती झालं आहे सगळे सगळे हळशीक जावन पडलं मरे आमचे दरी जावन पडलं मरे हे किती रे आता पावसा उदक भरता अशें तेन्ना बदना कितें म्हणून काय हें जालो अशें आनी निवळ करपा जाय दिसता तुका हय निवळ करून जाय तर आतां तुका वचपा येवपाक उदक लागना हें भरना लागना आनीक आतां तूं अशी उदकांतल्यान वयतली आतां रस्ता मश वता नाल्यार उदकांतल्यान वचूंक जाय न्ही ते थिएटरा कडेन बी उदक भरलेलें आसा पूण हांगा एक राजकारणी जो कुर्चड्या वयलो हांगा दिश्टी पडना फक्त सोडलो जाल्यार आतां पळोवंक शकता गोवा फॉरवर्डाचे लिडर दत्तराज देसाय हेणे आपले स्वताचे कामगार लावन हें उदक सोडपाचो हांगा प्रयत्न चालू आसा तरी सुद्दां खंय तरी हांगा डिफिकल्टी येताच आतां पळोवंक शकतात सगळे राजकारणी जे आसा वचून टीव्हीनी इंटरव्यू दितात अशी कुर्चड्यार जाले तशी कुर्चड्यार जाले पूण हांगा एकटो सुद्दां दिसना सोडलो जाल्यार दत्तराज देसाय पळोवंक शकतात हांगा सगळो रस्तो जो आसा फूल ब्लॉक जाल्लो आहा आनी हे जे कामगार आसात हे आपले काम जे करतात. Like, subscribe, and get notified.